दिता। आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय या संकल्पनेच्या अंतर्गत वेगवेगळ्यो उदरगतीच्या वाटेत गोंय सरकार आपल्या परीत मदत करीत आसा। त्याच धर्तीचेर 6 वर्सां पयलीं सुरू जाल्ल्या गोमांचल डेअरी ह्या प्रकल्पाचेर आयज परत एकदा दुधाच्या बाबतीत गोंय स्वयंपूर्ण जावपा खातीर एक 250 गायीचो नवो प्रकल्प हांगासर सुरू करपाचें जे स्वप्न बाप आमचे आमदार बाप ब्रायन टिकलो, ताज्या उपरांत मॅडम रीता, ताज्या उपरांत मयूर, तेजन लवंदे आणि कुणाल या 5 जाणांनी आपल्यो 5 वेगवेगळ्यो शेड्स हांगासर घालून हो प्रकल्प 250 गायीचो प्रकल्प सुरू करपाचो जो येवजिला ताच्या पायाभरणी सुवाळ्याक हांव तांकां खूब खूब शुभेच्छा दिता। जरी आमी शहरांत रावले आसत जाल्यार गोमातेच्या प्रती एक प्रेम आणि गोंय स्वयंपूर्णते वाटेन वचपा खातीर जो सुरू केल्लो संकल्प हाज्या खातीर तांच्यांनी गोंय दुधाच्या बाबतीत स्वयंपूर्ण जावचें म्हणून सुरू केल्लो तांचो प्रयत्न कुडण्या गांवांत गोमांचल डेअरीच्या सहकार्यानूच तेय बी आपलो प्रकल्प हांगा सुरू करता। तांकां हांव खूब खूब शुभेच्छा दिता। तांच्या सारखे नवीन उद्योजक ह्या दुग्ध व्यवसायात येता त्या खातीर तांचें अभिनंदन करता। गोंयभरांतल्या तमाम युवकांनी तांच्या पासून प्रेरणा घेवची आणि अशाच पद्धतीचे ल्हान ल्हान प्रकल्प जर गोंयांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांत सुरू जाले जाल्यार नक्कीच म्हाका दिसता गोंय दुधाच्या बाबतीत स्वयंपूर्ण जातलें। हांव आयच्या दिसा तांचो पायाभरणी सुवाळो हांगा शेळीचो जाल्लो आसा। फुडल्या 1.5 ते 2 म्हयन्यां भितर तांच्यो शेळी कंप्लीट जातल्यो आणि रोखडेच ते आपल्यो गायी हाडून ताचो दुग्ध प्रकल्प सुरू जातलो। कुडणे गांव हो थोड्या दिसांनी एक दुग्ध ग्राम म्हणून सगळीकडे प्रसिद्ध जावचो असो आमचो प्रयत्न आसा। सुरवात केल्ले आमच्या सुरवाती पासून हांव ह्या गोमांचल डेअरीचो डायरेक्टर आशिल्लो। आता आमचे वल्लभ भाऊ साळकार आणि ताच्या बरोबर सुभाष मळीक आणि बाकीचे सगळे जाण एकत्र येवन हो प्रकल्प चलयता आणि ताका सहकार्य आमच्या सगळ्या डायरेक्टरांचे मेळटा। तशेंच तांकांय बी फुडें सहकार्य मेळचें। गोवा डेअरी आसतली, सुमूल डेअरी आसतली, गोंय सरकारचे वेटरनरी डिपार्टमेंट आसतलें, खास करून आमचो बाब डॉक्टर केनी जो बिचोले तालुक्यांत काम करता हांचें सहकार्य वेळच्या वेळी मेळत गेल्लें आसा। त्या खातीर अजूनय बी खूप मोठ्या प्रमाणात लोक या दुग्ध प्रकल्पात दुग्ध व्यवसायात येवचे अशें म्हाका दिसता आणि निश्चितच या व्यवसायात फायदोय आसा आणि जेणे करून आमी एक गोसेवा करता हाचे समाधानूय आसा। हे सगळें ताका निश्चितच हांव परत यश आवडीता आणि शुभेच्छा दिता। देव